झर जेजू दिता जिविताची झर जिविताची झर जेजू दिता जिविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जिविताची झर जिविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर आज देवाचें उतर आयकून कितें आमी करचें म्हणून जेजू तुका म्हाका आमकां वाट दाखयता. थोड्या हप्त्यां पयलीं एक व्हिडिओ पळयल्लो. एकलो थोंडो मनीस ताका चलोवंक जायनासलें रस्त्यार बसून भीक मागतालो आनी थोडीं ताका कितें इनाय पयशे घालून वेतली. पूण ह्या तोंट्याक भिकाऱ्याक पळयलो एकलो पोलीस ऑफिसर तेणें जेन्ना वेताना त्या भिकाऱ्याक ताणें उठयलो आनी आपल्या जिपान बसयलो आनी लोकांनी चिंतलें वा आतां भिकाऱ्याक स्टेशनांत व्हरून लॉकअपांत घालता म्हणून. बदलाक त्या पोलीस ऑफिसरान कितें केलें, ह्या भिकाऱ्याक एका वजंतूकच्या त्या अंगडीक आपोवन व्हेलो आनी थंयसर आमची वेट पळयता न्ही वजन पळयता न्ही कितलें म्हणून ते एक मिशीन काडून गेले आनी तें मिशीन काडून घेवन हाका दिवन भिकाऱ्याक दिवन परत्यान ताका थंयच फाटीं आपोवन हाडून खंयसर तो बसून आसलो आनी म्हणालो ह्या फुडां तुवें भीक मागची गरज ना, हें मिशीन तुज्या मुखार दवर आनी थंयसर लोक पळयतलो आनी येतलो आनी आपणाचें वजन तुकतलो आनी थंय बरयल्लें कितें पयशे आसात ते तुका तट्ट्यान घालतलो आनी तुजें जिवन तुका सारूंक वाट उक्ती जातली म्हणून. जायते दाखले हांवें दिवयेत भाव भयणीन. त्या पोलीस ऑफिसराक ह्या भिकारीची वळख ना जाल्यार कसली करणी ताणें केली. हो तूं भिकारी गी, तूं हांगा बसचें न्ही, हें तुवें करचें न्ही म्हण ताका बेश्टोवन गेलो गी. ह्या लोक येतलो आनी ताका घालतलो आनी ताका कितें तरी भीक मेळटलें हें ताजो दिसपडचो ग्रास तो जोडटलो म्हणून चिंतून गेलो गी. बदलाक एक पुढाऱ्याची वाटच ताका दाखोवन गेलो. देखून इंग्लिशांत एक सांगणी आसा, डोंट गिव फिश टू एनीबडी, टीच देम हाऊ टू फिश एंड दे विल हॅव फिश एवरी डे इन देयर लायफ. एक दीस भुकेला म्हूण ताका खावंक दिनाका, पूण सदांय ताजो दिसपडतो ग्रास जोडची एक वाट ताका तूं दाखोवन दी, सदांय ताका ताजो दिसपडतो ग्रास आसतलो म्हणून. जायत्या वर्सां जावन आमी देवाचें उतर आयकोन आसा. उतर आयकोन कांय फायदो ना. जायत्यो शिकोवण्यो हांवें दिल्यात, दिवनी कांय फायदो ना. जायतीं तुमच्या मदलीं शिकल्यात तुमी, शिकोवनी कांय फायदो ना. जें शिकप आमी जोडिल्लें आसा, आतां धाकटे शिकतात पळय मू, शिकून घरा बसल्यार कितें फायदो. नर्सां शिकतात घरा बसून रावल्यार कितें फायदो. तुजें इंजिनियरींग केलां, हांवें शिकून घरा बसलाय. तुजें खंयचेंय डिप्लोमा केलें, तूं शिकून घरा बसलाय, कितें फायदो. ते शिकल्या उपरांत कितें जायचें. तुवें जोडिल्ली ती जानवाय तुवें करण्या रुपार, बऱ्या करण्या रुपार कार्यगत करीत जाय. ताज्या कामांनी ताज्या करण्यांनी तो दाखोवन दिता. हाजे पयलें जायते फावटी आयकलां जाकोबाच्या पत्रांत वचवर 1 आनी 22 तावन आयका 25 पर्यंत. जेम्स चॅप्टर 1 and verse 22 to 25. देवाचे उतर
तुम्ही ऐकल्यार मात्र पावाना. देवाचे उतर तुवें यावे आमी आयकल्यार मात पावाना, या वाचून समजल्यार पावाना. त्या उतराप्रमाणे तुम्ही करीसय. त्या उतरा प्रमाणे करीसे जायते पटी म्हज्या शिकोवण्यांत हांवें तुमकां सांगलां, नॉट वर्ड्स, लेट युअर वर्क्स स्पीक. नॉट युअर वर्ड्स, लेट युअर वर्क्स स्पीक. तुमची उतरां न्ही, तुमच्यो करण्यो उलोवन दीत म्हणून. मुखार वास. नंतर तुमकांच तुम्ही फटयतात. तुमकांच तुमी फटयतात. उतर ऐकून त्या प्रमाणे करिना तो आरस्यांत आपले सारखे पळयतल्या मनशा बरी. पळय न्ही, उतार आयकोनी त्या उतरा प्रमाणे तूं आनी हांव आमी करिना तर, उतार दिवनी त्या उतरा प्रमाणे हांव करिना तर, आरशांत पळयतल्या मनशा बरी खंय. आरशांत पळोवन कितें जाता, एक घडी पळयता आनी मुखार बरयलां थंय. आपणाचे सारखे तो पळयता आणि सलतच रावता. चलतच रावता. कितें फरक पडटा. आरशांत ताका बदलिलाय, आरशांत ताका बदलिलाय, आरसो तुका बदलीत आहे. बायलान बदलूंक पुरो. ओ तुजे केस सारके कर, तुजो पावडर इल्लो घालून तुगे तोंड सारकें कर, लिपस्टीक घालून इल्लें तुजें वोंड सारकें कर, आनी तुजें वस्तूर पळय आनी तुका बरें दिसना, तुका जाय जाल्यार दुसरें घालून सारकें कर म्हणून. पूण तुजी जिणी बदलीत आहेत आरसो. देखून मुखार बरयलां आयका. आणि आपण कसो दिसता ते घडयेन तो विसरता. देखून परत्यान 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 आरशा मुखार येता आमी. घडयेन तो विसरता. पूण जो कोण स्वातंत्र्य दिता ते सगळे नियमशास्त्र सत्रायेन वरून पळयता. सत्रायेन वरून पळयता. नियमशास्त्र एक उतार वरून पळयता आणि ताची शिकवण ऐकून विसर नासतना ती करण्यांनी सांबाळता. शिकवण ऐकून करण्याने सांबाळटा. शिकवण करण्या खातीर, थियरी प्रॅक्टिकला खातीर, जाणवाय बऱ्या जिविता खातीर. उतार आयकता आनी उतरां प्रमाणे ताची शिकवण ऐकून विसर नासतना ती करण्यांनी सांबाळता आणि तांतू थीर रावता. तो आपूण करता त्या सर्व कामांनी भागी जाता. शिकवण्या प्रमाणे करण्यो आदारता. तो ताच्या हर एका कामांत भागीदार जाता. तुका एक खाली करणी करना आमी जालें, आमचें काम जालें न्ही. देवाचें उतर आमकां पळयान गे भाव भयण. देखून ताच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकुया. देवाचें उतर आसा आमकां परत परत आमकां आयकूंक मेळटा. द्वितीय नियम 30 आनी 10-14, ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 30 आनी वर्सेस 10 to 14. पूण ह्या पासत तुवें सर्वेस्परा तुज्या देवाचें उतर आयकूंक जाय आनी ह्या धर्मशास्त्राच्या पुस्तकांत बरोवन घाल्यांत ते सर्व ताचे उपादेश आनी कायदे पाळूंक जाय. ओडोले जायत्यो बासोवणी आमच्या उडासा काडल्यो भावान. जायत्यो बासोवण्यो तुवें आनी हांवें तूं पळयत पुस्तकांत वाचल्यात. त्यो बासोवण्यो तुज्या म्हज्या आमच्या जिणेन जारी जायचे जाल्यार, कार्याग्रात जायचे जाल्यार कितें करीचे आमी. हांगा सांगता देवाचें उतर. देवान बासयलां, बासयलें तुवें आनी हांवें आमी जोडीचे तर आपणायचे तर आमी कितें करीचें. परत्यान वाचती वळ. पूण ह्या पासत तुवें सर्वेस्परा तुज्या देवाचें उतर आयकूंक जाय. पयलें उतर आयकूंक जाय आनी ह्या धर्मशास्त्राच्या पुस्तकान बरोवन घाल्यांत ते सर्व ताचे उपादेश आनी कायदे पाळूंक जाय. आयकल्यार मात पावना, आयकल्लें उतर पाळूंक जाय. आनी सगळे तुज्या काळजान आनी सगळे तुज्या आत्म्यान सर्वेस्परा तुज्या देवाशी परतूंक जाय. तें सगळें आयकून पाळून मागीर सरस्प्रसाशी आमी येवंक जाय. आनी त्या दळा तांणी केल्ल्यो बसोवण्यो तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत जारी जातात. देखून जोशुआच्या बुकांत 1 आनी 8 आनी 9 सांगता न्ही हें धर्मशास्त्राचें पुस्तक काले आलतारीर दवरल्यार पावना. हर एकल्याच्या घरांत आलतारीर तें पुस्तक आसा. खंय आसाचें तें आयका. धर्मशास्त्राचें हें पुस्तक सदांच तुज्या वोंटांचेर दवर. म्हळ्यार कितें. साबण चकली केल्ल्या भशेन काम म्हणून अर्थ गे. वोंटांचेर दवर म्हळ्यार वाचून तो राव. सदांच वाचून राव. तांतू बरयलां. आनी तांतू कितें बरयलां तें तुवें सत्रायेन पाळचे खातीर. आनी कितें सत्रायेन कितें बरयलां तें पाळचे खातीर. देखून वडल भावान पळय, थोड्यांक आमी आनी पुर्वज जाता देवान आयल्यो रिती रिवाज्यो पाळटल्यांक जावं परत वडल तिके तीक लागलां.
परत्यान रायांच्या पुस्तकान परत्यान ताणें काण दाखयलें उंच आसनार ती उबारलेली पुजेची स्थालां कितें जालीं तशींच उरलीं पूण देवा सुशेरात तांचे देंवूनच आयलो लोकांच्या बियान पूण आनी तूं कितें बरयलां तें तुवें 17 पालचे कोणाची खातीर भियेवची गरज ना कालच्या शिकवणेन तें सांगलें भावार्थ तुजो पर्सनल प्रॉपर्टी ती तुजो भावार्थ तुका कोणीय ताचेर अधिकार चलोवंक बलात्कार चलोवंक तुका वत्तड घालूंक ना तुज्या भावार्थाक तुवें साक्ष दिवची देखून देवाचें उतर आयकल्यार पावना 17 पाळीस आनी ताका कितें जाता दीस आनी रात दीस आनी रात ताचे ध्यान कर परत उडास कर म्हणटा देखून जे कितें तुमी आयकतात परत दीस आनी रात देखून तुमी बरोवन काण घेतात कित्याक बरोवन काण घेतात परत घरा वचून परत्यान वाचून नियाळ करचे खातीर दीस आनी राताचो नियाळ कर तेन्ना तेच ना तूं तुज्या सर्व कामांनी तेच ना आमी आमच्या सर्व कामांनी सुफळ जातलोय सफळ जातलोय आनी तुका जैत लाभतले असं ते सुफळ जायना कित्याक देवाचें उतर आयकता पूण त्या प्रमाणे आमी शियेना करिना ते उपादेश पाळून ते आदेश पाळून आमी देवा सशें येयल्यार मात्र आमी सुफळ जाता आनी तुका जैत मेळटलें म्हणून देखून देवाचें उतर पाळिल्ल्या वरवीं जैत मेळटलें देवाचें उतर पाळिल्ल्या वरवीं आमी कितें जातलें सुफळ जातलें खाली आयकल्ल्या वरवीं न्ही देखून मुखार कितें बरयलां वास हांवें तुका फरमायलां न्हय दृढ आनी थीर राव रड राव आनी तीर राव भिये नाका भिये नाका आनी धैर्य सांडी दर नाका सांडी नाका कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तूं खंय गेल्यारी तुजे सोवे आसतलो ताचे उतार तूं आयकता आनी पाळटा जाल्यार तुवें दृढ रावाचे थीर रावाचे भिये नाका देव सांगता कित्याक भियोन नजो कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तुजो देव तूं खंय गेल्यारी तुजे सोवे आसतलो देखून कालच्या शिकवणेन तें सांगलें आमचे आवय बापूय केदळ पर्यंत आमचे सवय आमचे भाव भयणी केदळा पर्यंत आमचे सवय आमचो गोव आयले भुरगीं केदळ आमचे सवय कितले वर्सां पूण तुमकां कोण जाय तुमचे सवय सदां काळाचो देव जाय की ह्या थोड्या काळाक थोडी सैरी मात जाय इश्ट मात जाय देखून आज आमी थोड्यांचो सांगात जोडच्या खातीर थोड्या काळाक आमी भियेवन रावता वडील आसले केदळ पर्यंत वडील जावन आसतले तुका आनी म्हाका आमकां हे तुजेर म्हजेर आमचेर अधिकार चलयतले कितलो काळ पर्यंत ते अधिकार चलोव शकतले पूण कोणें तुजे सवय म्हजे सवय आमचे सवय आसूंक जाय सर्वेस्पर तुजो देव कितें वाचलें न्ही माने कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव सर्वेस्पर तुजो देव तूं खंय गेल्यारी तुजे सोवे आसतलो हें सत जाना जाल्यार भाव भयणी न्हू आमी सर्वेस्पर सवय ताच्या एकवटांत घट्ट आसां स्थिर आसां दृढ रावंक शकता साबार जाणांक ह्यो बसवण्यो तांच्या जिवितांत केदाळात ह्यो कार्याग्रस्त जातात आनी कळीत ना देखून आमी काल उतार आयकता हांव तशेंच आयकून सोडटा त्या उतरा प्रमाणे आमी पाळूंक आसा उतार पाळून आमी सर्वेस्परांत येवंक आसा आनी त्या दाळा ताज्यो सर भासवण्यो तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत कितें जातात सफळ जातात आतां पाटी वचनी वाचत द्वितीय नियम आज हांव तुका दिता तो कायदो तुजे सक्ते बायलो न्हय आतां हो कायदो म्हळ्यार आमकां पुर्व जाता न्हू आमच्या काले म्हणटा संस्था येता न्हू ह्या पयसा बेतोन आयिल्ले तसले कायदे न्ही देवाचें उतर कायदो म्हळ्यार देवाची खुशी ताजे उतरां मुखांतर तुका आनी म्हाका आमकां कळीत केल्या देव कितें खुशी व्हरता हाजे पयलें जायते बड्या मेळकला न्ही कोण म्हजो भाव कोण म्हजी भयण कोण म्हजी आवय कोण म्हजो बापय वय मू देवाची खुशी करता तो कोण म्हणजे देवाचे उतार पाळटा तो देवाची खुशी कशी कळटा तुका देव कितें खुशी व्हरता तुका आनी म्हाका आमकां कशी कळटा ताच्या उतरां मुखांतर देखून आज आमकां देवाची खुशी जावं दी देवाचें योजन जावं दी देवाचें वांटो जावं दी ताची चिंतना जावं दी आमकां उगडापी जातात केवळ ताच्या आनी ते उतार तुकाय तेंच म्हाकाय तें सगळ्यांकी तेंच बदलताय सत बदलताय सर्वांक तेंच देखून हांव दिता तो कायदो तुजे सक्ते बायलो न्हय वा तुका चड पयस न्हय तो वयर मोलबार ना देखून तुवें अशें म्हणूंक जायना चिंती नाकात देवाचो कायदो म्हळ्यार देव सरकार आसा ताच्या आकाशार ताजें सिंहासन आसा थंय हांव ताजे कायदे हेजे थंय हांव ताजे कितें म्हणटा येवजना हेजे चिंता पेजे म्हूण चिंती नाकात मोळबार आसा म्हूण चिंती नाका आमी तो आयकून पालचे खातीर
आमचे पासून मळबार वचून तो सगळा आमचेशी कोण हाडून दीत कोण स्वर्गाक वेतलो आणि कोण देवाकडे विचारन तो हाडून येतलो म्हणून अशें चिंती नाका. आणि परगट करीत आं. आणि तो दर्या पोलतडी ना पळय, देखून खंय पयस ना. आमी चिंता देवाची आज्ञा, देवाचे उपादेश, देवाचे उतर, देवाची खुशी खंय पयस आसा म्हणून आमी चिंता ना. दर्या पलतडी ती ना. देखून देखून? तुवें अशें म्हणूंक जायना जायना. आमी तो आयकून पालचे खातीर आं. आमचे पासून दर्यो उतरून आमकां तो कोण हाडून दीत आता देवाचे उतर आमी पाळचे खातीर तो खंय सरकार आसा जाल्यार ह्या दर्या पलतडी आसा जाल्यार आमचे पासून कोण तो हाडून दित म्हणून आणि परगट करीत करीत ना ना. ताचे उतर तुजे लागींच आसा पळय आनी ताजे उतर तुजे लागींच आसा. ते तुज्या तोंडांत तुज्या आणि- तोंडांत आसा, आणि तुज्या काळजांत आसा तुज्या काळजांत आसा. देखून हाज्या पयल्यान सांगला न्ही, म्हजें उतर तुजे भितर. देखून हांगाय देवाचें उतर म्हणटा खंय आकाशार ना, खंय दर्याच्या पलतडी ना. ताचे उतर ताचें उतर तुजे लागींच तुज्या आसा लागींच आसा, ते तुज्या तोंडांत तुज्या तोंडांत आसा, आणि तुज्या काळजांत आसा तुज्या काळजांत आसा, तुज्या मनांत आसा. देखून एक काडलें उतर आमी मनांत बाळगून दवरचें, काळजांत बाळगून दवरचें. हें उपकाराचें जें कितें तुज्या मनांत आसा, जें कितें तुज्या काळजांत आसा, जें कितें तुज्या जिणेंत तें जिरोन आसा, तें तुका कितें करता? कितें म्हटलें? ना ताचे उतर उतर तुजे लागींच आसा लागींच आसा, ते तुज्या तोंडांत तोंडांत आसा, आणि तुज्या काळजांत आसा तुज्या काळजांत आसा. आणि तुज्यान ते पाळूंक जाता देखीन भाव भयणीनं खाली देवाचें उतर उडा सकाळचें पवित्र पुस्तक पळोवन न्ही, पवित्र पुस्तक वाचलेल्या उपरांत आज ह्या उतरा प्रमाणे हांवें जियेज म्हणलें तें मतीन कसं या एक उतर सदां तुमी वाचतात ते उतार एक उतर. ह्या उतरा वरवीं आज म्हजी चिंता बदला जाय, म्हजे उतार बदला जाय, म्हजें कितें चाल बदला जाय, तें मतीन दवर. रोमाकारांक बरयल्या पत्रां वचप 10 आनी वळ 8 कितें सांगता ऐका. पावली तें सांगता तुका आनी म्हाका आमकां. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 8 पवित्र पुस्तक म्हणटा पवित्र पुस्तक म्हणटा देवाचे उतर देवाचें उतर तुजे लागीं आसा तुज्या लागींच आसा, तुज्या वोंटार आसा तुज्या वोंटार आसा, आणि तुज्या काळजांत आसा तुज्या काळजांत आसा. आणि हेन्स आमी परगट करता ते उतर उतर ते जाल्यार मात हांवें कितले फावटी सांगलां, जें कितें तुज्या मनांत आसा तुवें स्विकार केला सत म्हणून, जें तुज्या काळजांत आसा तुवें तें तूं जियेलाय. तर आमी पवित्र पुस्तक उक्त करून कितें वाचून देवाचें उतर दिवची गरज ना. तूं सुद्दां जाताय पवित्र पुस्तक, तुवें आनी हांवें आमी जायचें पवित्र पुस्तक. जुवांच्या वांजेलांत आवास्वर 1:14 कितें म्हणटा, आनी शब्द आणि शब्द मनीस जालो मनीस जालो आणि आमचे मध्ये आमचे मध्ये जियेलो आणि कुरपेन आणि सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली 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 पळयली. शब्द मनीस जाल्लो ताजे थंय पळयला. देवाचें उतर मनीस जाल्लें जिवीत जाल्लें हांवें पळयलां. देवाचें उतर धैर्य जाल्लें हांवें ताजे थंय पळयलां. देवाचें उतर ताजे थंय जानवाय जाल्लें हांवें पळयलां. देवाचें उतर ताजे थंय ती उर्बा उमेद जाल्लें हांवें पळयलां. हें दिसायचें देखून देवाचें उतर तुवें सत म्हूण मानून घेतलाय तर आनी देवाचें उतर आयकल्या वरवीं तुका खरो भावार्थ तुजें तें उत्पन्न जाला वय तर जेम्स चॅप्टर 2 वर्स 14 तो न्हू 20 आनी 6 पर्यंत ऐका. तुज्या देवाचें उतर आयकल्या उपरांत संदेश आयकल्या वरवीं भावार्थ उत्पन्न जाता आनी तो भावार्थ तुका लाभला वय तर त्या भावार्थाक तुवें आनी हांवें साक्ष जाय जें म्हणटा देवाचें उतर ऐका. जेम्स चॅप्टर 2 वर्स 14 to 26 जुवांच्या न्ही जाकोबाच्या पत्रांत अवस्व 2 वर्स 14 तो वयर कितें बरयलां, करण्याविने भावार्थ व्यर्थ देखून करण्याविने भावार्थ व्यर्थ, करण्याविने देवाचे उतर व्यर्थ, करण्याविने कितें म्हणटात तुजी शिकोवणी व्यर्थ जाता. आतां ऐका जेम्स चॅप्टर 2 वर्स 14 तावन म्हज्या भावा भयणीनो जाकोब कितें म्हणटा म्हज्या भावा भयणीनो, आपणाक भावार्थ आसा म्हणटलो एक मनीस आसा म्हूण चिंत्या. आतां आमकां हर एकल्या भावार्थ आसा. देवाचें उतर आयकून भावार्थ उत्पन्न जाला, भावार्थ उत्पन्न जाल्लो त्या भावार्थाक साक्ष कशी दिवची आतां ऐका आसा म्हूण चिंत्या. पूण तो बऱ्यो करण्यो आदारिना जाल्यार बऱ्यो करण्यो आदारिना जाल्यार ताका ते कित्याक उपकारता. तुजो भावार्थ खंयच्याकच उपकाराना. तुका ह्या म्हाका आमकां लाभलो तो भावार्थ, त्या भावार्था वरवीं आमी कितें आदारीत जाय, बऱ्यो करण्यो, बरीं चिंतनां, बरीं उतरां, बरी दिश्ट, बरें सगळें बरेंच. बऱ्यो करण्यो आदारिना जाल्यार तो भावार्थ तुका खंयच्याकच उपकारना.
तसलो भावार्थ तसलो भावार्थ ताका बचाव करूंक शकतलो की हा म्हाका भावार्थ आसा देखून हांव क्रिस्ताचो तूं तुजेंतल्याक तर हांव तुका कितें जाय कर म्हणून जायना. तसल्यान कितें करूंक आसा? कोणी भाव वा भयण हा. विणगी आनी दिसपडतो ग्रास नासतना उपाशी पडल्यात म्हूण चिंत्या. आतां भाव आसात भयणी आसात ती उपाशी पडल्यान तांकां दिसपडतो ग्रास नासतना ते जाळा तुमचे मदलो एकलो भावार्थी मनीस कितें करता? मागणी असो मनीस कितें करता? हांव तुजे खातीर मागता बरें करून खा, बरें करून पिये, बरें करून न्हेसून न्हिदे म्हणटा न्ही गे. आयका तुमकां बरें मागता तुमकां बरें मागता उबेचे कितें आंगार घाला वय तूं खालें खाता न्ही काले उबेच्या आंगार घाल आनी पोटभर जेवा पोटबंद जेवा म्हणून तांकां उतरांनी मात्र सांगून उतर आनी मात सांगून तांच्या कुडीच्या गरजांक पावना तांच्या जाल्यार गरजान पावना जाल्यार ते कित्याक उपकारता. तुजो भावार्थ कित्याक उपकारता? देखून आज पळय न्ही तुका आनी म्हाका आमकां सवाल भाव म्हयना तुज्या आनी म्हज्या भावार्थाक बैल्या करण्यार पार आमी साक्ष दिवंक आसा. कित्याक उपकारता? बरें करून उबेचें घाल आनी कितें येयलें बरें खावन न्हिदे म्हळ्यार कित्याक उपकारता? आनी भावार्थाची गजाली तशीच भावार्थाची गजाली तशीच भावार्थ सवे बऱ्यो करण्यो असल्या शिवाय तो भावार्थ जीव नातलेलो म्हणयेत. आतां जेजूक भावार्थ आसलो गी जेजूक भावार्थ आसलो अब्राहमाक भावार्थ आसलो वय आयकलां तुमी तो भावार्थ कान येवन तो बसलो की बऱ्यो करण्यो करून देवा मानवांचें तो करून गेलो. देवाचो इश्ट कित्याक जालो तो? देवाक मानवांचें ताणें केलें देखून ताच्या भावार्थाक ताणें साक्ष दिली ताणें मात न्ही. देखून तुका कितें म्हसलें? भावार्थाची गजाली तशीच भावार्थाची गजाली तशीच भावार्थ सवे बऱ्यो करण्यो असल्या शिवाय तो भावार्थ जीव नातलेलो म्हणयेत. पळयांनी भावार्थाक जीव ना म्हण येत. तूं भावार्थ आसा हांव मागणें करूनच आसा हांव म्हजो भावार्थ सांबाळूनच आसा जेजू तूं म्हजो हांव तुजो म्हणूनच आसा म्हजो जेजू कितलो बरो म्हूण सांगूनच आसा. पूण जेजून केल्लें बरेंपण हांव करिना तर जेजू बरें करणेच केलो की ना. जेजू आज कितें म्हणटा हर एकल्या तें एक बरें म्हण ते मागीर मुखार वास ताच्या पयलें तातूंत जाकोबाच्या पत्रांत अवस्वर 1:20 वास. जेम्स चॅप्टर 1:27 देव आमचो बाप देव आमचो बाप नितळ आनी निर्मळ म्हूण लेखता तो धर्म हो. देवान नितळ आनी निर्मळ म्हणून लेखसो धर्म वो अनाथांक आनी विधवींक अनाथांक आनी विधवींक तांच्या गरजांनी पावचे तांकां तांच्या गरजांनी पावचे. आतां फाटीं वस आनी वास दुसऱ्या वस्वरांत तरी पूण कोणी एक मनीस म्हणूंक पुरो पुरो एकल्याक भावार्थ आसा आनी एकल्याक बऱ्यो करण्यो आसात. त्या मनशाक म्हजी जाप ही म्हज्यो बऱ्यो करण्यो दाखोवन म्हाका भावार्थ आसा म्हूण हांव रुजू करता. जाकोब म्हणटा हांव बऱ्यो करण्यो दाखोवन म्हजो भावार्थ हांव तुमकां प्रगट करता. आनी एकलो पूण तूं कसलोच बऱ्यो करण्यो नासतना खंयच्योच बऱ्यो करण्यो आदारी नासतना तुका भावार्थ आसा म्हूण रुजू करून दाखय. आतां भावार्थ कोणाचेर? भावार्थ कोणाचेर? मेस्त्रीचेर या गुरूचेर शिक्षकाचेर वय आतां भावार्थ तुजो म्हजो आमचो गुरू कोण? शिक्षक कोण? मेस्त्री कोण? जेजू. तुमी कोण? तरी ते ताचेर तुका म्हाका आमकां भावार्थ आसत जाल्यार ताणें कितें म्हळें? एक नवो उपादेश हांव तुमकां दिता. जसो हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी हांवें तुमचो मोग केलो सांगलें मात की तो मोग करण्यांनी दाखयलो. देखून आमचो भावार्थ जेजूचेर जाल्यार आतां मदर तेरेजान ती सेवा करीची जाल्यार तिजो भावार्थ कोणाचेर आसलो? तिजो मोग कोणाचेर आसलो? जेजूच्या मोगा खातीर आनी तिजो खरो भावार्थ जेजूचेर आसलेल्या वरवीं कितली सेवा तिणें केली सगळ्या संवसारार. आनी देखून जाकोब मुखार कितें म्हणटा आयका. एक देव आसा म्हूण तूं सत मानताय मू भोव बरें. देव सारी ते सत मानता. देव साराक सगळी थियरी कळीत आसा पण प्रॅक्टिकलान तो झिरो. देव साराक सगळो बायबल कळीत आसा भाव भयणीनो. देव आसा म्हणून खरो देवाची खरी वळख ताका आसा कोणाक? देव साराक तुमच्या मावाक. पूण खंयचेच उतार तो पाळयना. झिरो. करण्यो आदारच्यान बऱ्यो करण्यो आदारच्यान तो झिरो. देव सारकी कळीत आसा एक देव आसा म्हणून पूण देव सारी ते सत मानतात मानता आनी भियान तरतरतात. आनी भियान तरतरता. तूं
अल्पेमतीच्या मनशा तो बियान तरतरला रे बरो आदारी ना तो देवाची वळख आसा न्ही बियान तरतरो न्ही तो बरें आदारी ना पुरो आदारचें खोट्यान ते वायटच कित्याक खोट्यापणाची रास तो पूण आतां हांगा जाकोब म्हणटा तूं अल्पेमतीच्या मनशा मनशा करण्याविने भावार्थ कांयच उपकारा ना म्हूण तुका रुसवात जाय. आं. अब्राहमान आमच्या बापान आपल्या पुताक इसाकाक वेदीर बली भेटयल्ल्यान ताचे ते करणे वरवीं ताचो भावार्थ महत्व सारलो ताणें भावार्थ करण्याने दाखयलो कितें करून आपल्या एकल्याच पुताक तेंय ताजे उतार प्रायर ताका 7 वर्सां उपरांत बसयलो मेळ्ळो ते बसयला क्षण मेळोंक ना वडो आयकलें तुमी वय मू 90 वर्सांच्या प्रायर बसयल्लो ताका खंयच्या 90 आनी 9 वर्सांच्या प्रायर जल्मालो वय मू त्या एकल्याच पुताक ताणें फाटीन दवरलूंक ना ते करणे वरवीं तो नितीवंत जाल्लो न्हय. ताच्या करणे वरवीं तो नितीवंत जालो. तुज्या बऱ्या करण्या वरवीं तुज्या बऱ्या शेगुणा वरवीं तुज्या बऱ्या साली वरवीं देवा कितें मानू आतां तें तुवें जिवीत जियेल्ल्या वरवीं तूं आनी हांव आमी नितीवंत म्हूण दाखोवन दिता बाबा न्ही काली उतार आमी काली वाचून नियाळ करून हांव तें स्विकार करता म्हळ्यार पावना आमच्या करण्या वरवीं ताणें नितीवंत म्हूण दाखयलो न्ही अशें करण्या वरवीं तसो भावार्थ जिवो जाता. पळय करण्या वरवीं तुज्या करण्या मुखांतर तुजो भावार्थ तूं दाखोवन दी आनी त्याच करण्या वरवीं तसो भावार्थ संपूर्ण जाता ते तुमकां दिसता मू अशें अब्राहमान देवाक सत मानलो आनी ताच्या भावार्था वरवीं देवान ताका नितीवंत म्हूण काडलो. भावार्था वरवीं बऱ्या करण्या वरवीं ताका नितीवंत म्हणून ताका नितीवंत म्हूण काडलो. अशें म्हणले पवित्र पुस्तकाचे उतर ताचे ते पूर्ण जाले. कितें म्हणून ताका देवाचो इश्ट म्हूण नांव सयत पडले. तूं केदाळ जेजूचो इश्ट जाता जेजू म्हजो इश्ट म्हणून आमी गायता निजाय की तूं आनी हांव आमी जेजूचे इश्ट केदाळ कशें जाता शीस केदाळ जाता आमी फरमायल्लें तुमी करता जाल्यार वय मू जुवांच्या वंजलांत वचून 8 वळ 32 तुमी 7 जाणां जाल्यार पावाना तुमी शीस जाव न्हू ऐका तुमी आपणाक सत म्हणटले जुदेवांक जेजून म्हळें म्हज्या उतरांक तुमी खाल जावन चलशात काल जाल्यार मात्र आयकल्यार न्ही उतरांक काल जावन चलशात जाल्यार तुमी म्हजे खरे शीस जातेल्या धाडा खरे शीस हांगा अब्राहम जालो सरस्प्रस इश्ट ताच्या उतरा प्रमाणे चलल्ल्या वरवीं जियेल्ल्या वरवीं नितीवंत म्हूण ताच्या करण्यांनी ताणें दाखयल्ल्या वरवीं ताका देवाचो इश्ट म्हणटात ते मुखार वास देखून सत मानलेले वरवीं मात्र न्हय बगार बऱ्यो करण्यो आदारलेले वरवीं मनीस नितीवंत जाता. 6 जाण आसात भाव भयणीनो 6 जाण आसा समाजांत जेजू जावपुरो तांकां बाप्तीज मेळो ना तांणी जावपुरो पूण आतां गांधीजी म्हणचे तो क्रिस्तांवांक कांटाळटलो पूण क्रिस्ताक ताणें खुद्द म्हळा पब्लिकली म्हळा क्रिस्ताक हांव सत मानता पूण क्रिस्तांवांक न्ही कित्याक ते ब्रिटीश कितें जावन आसले क्रिस्तांव जावन आसले नीत आदारताले गी तांकां मोग आसलो गी दंसताले कश्ट येताले जुल्म आदारताले पूण गांधीजीचे अहिंसा ताचें सगळें जिवीत बोध जाल्लें पवित्र पुस्तका वरवीं दोंगरा वयलो प्रसंग द सर्मन ऑन द माउंट माते वाचो वंजला वाचो 5 आनी 7 तिनीय आवाजवर जेजूचो सर्मांव खंय दोंगरार तो ताणें आयकोन नियाळ करून त्या प्रमाणे जियेल्ल्या वरवीं पूण आज आमकां आत्मीक स्वातंत्र्य मेळ्ळां तर जेजून ताजे देवाचे उतार तो शब्द मनीस जालो आमच्या मदें जियेलो ओडोल आमी आयकलें कुरपेन बरयल्लो सतान बरयलो कुरपेक साक्ष सताक साक्ष मोगाक साक्ष उजवाडाक साक्ष काकुलतीक साक्ष जानव्याक साक्ष सक्तेक साक्ष बऱ्यापणाक पवित्रपणाक भगेंतपणाक सर रितीच्या शेगुणांक साक्ष खंयचो सावगुण ना पाताक म्हणल्यार ताजें तें आसलें सांगा जाल्यार मनशा सैंबारचो म्हूण चिंतून एकलो येता लुकास वंजला वचो 18 आनी 18 एकलो शास्त्री येता आनी म्हणटा बऱ्या मेस्त्री म्हणटाना जेजू कितें म्हणटा ऐका लूक चॅप्टर 18 वर्स 18 एक पावटी अधिकारा वर्गांतले एकल्यान ताका सवाल करून म्हळें बऱ्या मेस्त्री शास्त्री येवन ताका जेजूक बऱ्या मेस्त्री म्हणटाना
जेजून कितें म्हळें? जेसून ताका जाप दिली, म्हाका बरो म्हण कित्याक म्हणटाय? जेजू पळय न्ही, थंय सरी कालतो जाता तो, ताका आनी बापाक तो सरी करता, म्हाका कित्याक बरो म्हणटाय? बरो म्हणलो एकलो बरो म्हणलो एकलोच देव. पळय न्ही, आनी की तो बापा सारको संपूर्ण न्हय म्हूण चिंता. संपूर्ण तो मागीर आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमकां आयको मेळटलें परिपूर्णता बापाची संपूर्णता ताजें तें आसतलें म्हणून वय मू जाल्यार जेजू हांगा म्हणटा म्हाका कित्याक बरो म्हणटाय. देखून आज जेंगी ते दोन आमी आयकल्लें आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी जेजूच आमकां सांगता कशें उपादेश कितें म्हणलें तें बरें करन तोय जाणा, ताका सवालां केल्लो तो शास्त्रीय जाणा, पूण तें उपादेश कशें पाळीचें म्हणलें कार्या रुपार जेजू ताका दाखोवन दिता. आयच्या शुभ वर्तमानांत लुकाचो शुभ वर्तमाना वचपा 10 आनी वळ 25 सावन 30 आनी 7 पर्यंत. लूक चॅप्टर 10 वर्स 25 to 37. मोग सासणीक जिविताची वाट. मोगाची करणी. हाच्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां तुका भावार्थ आसा, भरोसे आसा, मोगी आसा, पूण ह्या तिनां पैकी खंयचो श्रेश्ठ म्हणून सान पौल कोरिंथीयांक बरोवन सांगता. पयल्या कोरिंथीयांक बरयल्लें पयलें पत्र 13 आनी वळ 13 आयका. 1 Corinthians chapter 13 verse 13. अशें आसता भावार्थ, बरवसो आनी मोग ही तीन मात्र बाळटात, पूण हांचे मते मोगच श्रेष्ठ. भावार्थ आसा देवाच्या उतरां वरवीं, पूण मोग तेवा भावार्थ तुका भावार्थ आसा ते तो बऱ्यो करण्यो आदारूंक तुका वाट दाखयता. कितें बरयलां वयर? मोग सासणीक जिविताची वाट. देखून भावार्था वरवीं वो मोग आमी आपणायचे, जेजूचो मोग. देखून मोग आमारी पात सासणीक जिवीत तुवें जोडयेत म्हणून जेजू कशें दाखोवन दिता आयका. एक दीस शास्त्रा भितरलो एकलो उठोन जेसूची परीक्षा करच्या इराद्यान म्हणालो. ह्या शास्त्राक पळय सारकें का वो कोण? शास्त्री म्हळ्यार शास्त्रा विशयान ताका कितें आसा? जाणवाय आसा, ताका थियरी मात्र कळीत आसा. शास्त्र कितें सांगता, धर्मशास्त्र कितें सांगता, खंयसर कितें बरयलां तें सगळें ताका कळीत आसा. आनी जेजू कळीत आसा गी म्हूण पळोवच्या खातीर जेजूची परीक्षा करूंक. देखून देवाचे उतार तुमची परीक्षा करूंक न्ही भाव भयणीनो. देवाचे उतर आयकल्या उपरांत आमी आमचीच परीक्षा करीचे. ह्या देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी आयकलें तें आयकल्यार मात पावना, तें पाळीजे आनी पाळून आमी देवाक सरशी हेजे. आनी त्या दाळा देव कितें करतलो? ताजे सर बसोवन तुज्या म्हणजे आमच्या जिणेंत जारी करतलो म्हणून. देखून शास्त्री जेजूची परीक्षा करचे खातीर विचारता. कितें विचारता? मेस्त्री सासणीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करीसय? जेसून ताका सवाल केले, नियमशास्त्रान कितें बरोवन आसा? तूं तें कशें समजताय? पळय मेस्त्रीक सारकें करता आसा. देखून शास्त्रीक तो विचारता नियमशास्त्रान कितें बरोवन घालां तें तूं कशें समजताय? सारकें का? आतां देवाचें उतर आतां बरयल्लें आसा तूं उपादेश म्हण चिंतया. पयलो उपादेश श्रेश्ठ उपादेश एका निजा देवाचो मोग करचो सगळ्या काळ जाणमना सक्तेन आत्म्यान आनी तुज्या सक्तेन. हर एकलो येवन हाजे विशयांत नियाळ दीस जाल्यार एकच नियाळ आसा की सांगा? एक एकलो एक एक रितीन समजता. देखून सभारपडी तुमी उल्लेख केला आनी तूं मेनवणीच्या मागण्यान आमी वाचतले आमकां कांय समजनातलें वय मू. हांगा जेजू ह्या शास्त्राक विचारता कशें तूं समजताय, कशें तुवें समजून घेतलां, कशें तुवें स्विकार केलाय? ताणें जाप दिवन म्हळें, सगळे तुज्या काळजान, सगळे तुज्या आत्म्यान, सगळे तुजे सक्तेन आनी सगळे तुज्या मनान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तूं मोग कर आनी तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर. सवालाक जाप मात्र आसा, क्वेश्चन एंड आन्सर. परीक्षेंत पळय आमी बरयता थियरी की बरें करून आयकल्लें शिकलें आमी, तेणी सवाल विचारल्या सवालाक जाप बरयली. पयलो उपादेश खंयचो? 10 उपादेश. वय मग उपादेश कितले आसात? बरें सांगलें तुमी. पयलो खंयचो सांगतात, दुसरो तिसरो चवथो 10 पर्यंत सांगतात. कशें जी जे म्हण सांगतात ते हे सवाल एकच. उपादेश हो व्हरतो, पूण हो उपादेश गुंडायेन समजूंच्या खातीर सगळो पवित्र पुस्तक उस्तून उस्तून आमी जाणा जावंक आसा. आनी तो जाणा जाल्ल्या उपरांत खंडीत जावन आमकां भिरांत जाता. देवाच्या खंयच्याच रचनेक आमी देवाचो स्थानमान दिवंक ना. चिंतनांनी सयत देवाक दिवचो स्थानमान आमी कोणाक दिवंक ना. उतरांनी सयत सुकोवणी देवाक दिवची महिमा आमी सभारपड्यांक तुमी हांगा येतात मेळ्ळे उपकारांक अर्गां दितात. हांव फादर जेरीक अर्गां दिता म्हणून. कोणाक गेलीं अर्गां?
अर्घा कोणाक गेली हांगा मोडलो आमी उपादेस गुंडाय ना निकी कशें तूं समजताय ताका खाली तियेरी मात बरोवन घाला म्हणून सांगला म्हणून मात ताका कळीत आसा. जेसू ताका जेजू ताका म्हणालो सारकी तुजी जाप वय तुका वय तियेरींत 10 out of 10 10 मार्क्स सवालाक सारकी जाप दिली तुवें पेपर करेक्ट दिले जेजून आनी 10 मार्क्स दिले. तशेंच कर तशेंच कर म्हणटाना आनी तुजी वेत जोडतलोय. वय पूण तो आपले सवाल समा म्हूण दाखोवचे खातीर हो आपणे ते सवाल केले सोमा दिल्ली जापी सोमा म्हण सांगचे खातीर तो कितें म्हणटा तर आ. म्हजो पेलो म्हळ्यार कोण. फळ्यांनी तियेरी गोत्त आसा तुजो केल्ल्या बरी पेला सो मोकर म्हण तियेरी ताका कळीत आसा बरोवन घाल्लें म्हजो पेलो कोण सभाजानाक आमकां आमचो पेलो कोण म्हणून कळीत नातल्या वेळार जेजू ताका पळ्यांनी समजूनच्या रितीन हो पारी मुखांतर दाखयता कोण तुजो पेलो कोण गरजेंत आसा तो तुजो पेलो कोणाक तुजी गरज आसा तो तुजो पेलो. ऐका वयर कितें म्हणला बऱ्या समार्या घराची ओपार बऱ्या सामार्या घराची न्ही बऱ्या जुदेवाची खंय आयको मेळना पळयत पासून बरो जुदेव कोणी आगी बऱ्या सामार्या घराची न्ही बऱ्या गवळ्याची आसा जेजूची हांगा बऱ्या सामार्या घराची ओपार दिवन जेजू दाखोवन दिता. आतां थियरीक प्रॅक्टिकली कशें तें देवाचें उतर तुवें आनी हांवें आमी पाळी जाय जे म्हणून जेजू दाखोवन दिता. ऐका जेजू ताका जाप दिवन सांगी लागलो एक मनीस जेरुसलेमांतावन येरिकोक देवून वेताना. आतां जेरुसालेम आनी एरिको जेरुसालेम म्हळ्यार उन्नत जागो एरिको म्हळ्यार तें कितें म्हणटा फालक्या बरी. आतां एक मनीस ताज्या जिणयेंत उंच स्थानार आसलो आतां तो कितें जाला सोलवोन निराशे जावन आतां म्हणचें हांवें तुमकां सांगचें तो कितें धर्निक्षा उट्टाला तर तसल्या परिस्थितींत आसात तर तुज्या म्हज्या आमच्या मनांत इल्लें कितें म्हणलें सत उरोवन दी. हांगा एक मनीस जेरुसालेमांतावन जेरिकोक वेतालो आनी येताना कितें जालें सोरांच्या हातान संपडलो. आतां आमच्या समाजांत आतां ही एक वापार मात्र आतां तसो साबार आसा हांगा सोरांच्या हातान संपडलो आमी खंयच्या कोणाच्या हातान संपडल्या जायते जाण आमी जायते स्किमांत आमी संपडोंक ना गे सांगा कोणी येता स्कीम घेवन येतात नान गे संपडोंक नात गे तरी आमकां देवाच्या उतरांची जाणवाय आसल्यार इल्ली कितें म्हणटात देवान दिल्ले समजुनी आसा जाल्यार तसले कोणी आसा जाल्यार त्या परिस्थितींत आमी तांकां पावपाचें की नाका वचनी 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 बरें वचनी वाटेर पडोनी म्हणाचे की तो चोरांच्या हातान पडल्लो. देखून हांगा साबार जाण जावं परो वायट आतां तुमचीच भुरगीं जावं परो हेरां भुरग्यां सांगाता ती सांपडल्यान जावं परो वायटांत तुवें आनी हांवें हांगासर पळयचें. आतां हें कितें देवाचें उतर आसा आमच्या ह्या कितें स्थितीगतीक आमच्या ह्या परिस्थितीक आमी तें लागू करीचे. देखून हांव केदाळ म्हणजे देवाचें उतर खाली वाचून तें समजप आमच्या परिस्थितीक तें एप्लाय करूंक आसा आमी. आतां हांगासर ह्या देवाच्या उतरा उपरांत आमी वळखून घेवचे कोण कश्टर आसा कोण स्वरांच्या हातान पडला कोण अनितीन सांबाळला कोणा तावन कितें वायट जावन आसा थंयसर तुवें आनी हांवें तांकां सांगात दिवंक ह्या तांकां कुंभ करूंक वचायचे. पूण हांगा आमकां पळोवंक मेळटा वो सांपडला स्वरान ताका लुटला मार केला गाय केल्यात आनी तांणी ताचे सगळे नाकयले ना ताका मारन घाय केले आनी अर्धो जीव करून ताका सोडून गेले. आतां ह्या दिसांनी साबार तुमी व्हिडिओ पळयतात वय एक्सिडेंट जाल्यार सुरू खालें करतात कोणा कडेन फोनां आसात वय मोबायल फोनां वय पयलें कितें करतात ताका उखलून आंबुलन्सार घालून आस्पत्रे व्हरतात न्ही कितें करतात कितें करी जाय कितें करी जाय फोणां तुमची भितर बॅगान घाली जाय आनी न्ही वेगळी ताका तुर्त चिकित्सा म्हणटात. कित्याक म्हळ्यार भाव भयणीनो आमकां कितें करतना दुसरो लोक धांवन येता की ना. आतां तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत खंय तरी कितें अवघड घडलां त्या अवघडांत थंय तुका थंय सोडलां गी मार्गार कोणी तरी येवनात की तक्षण धांवन येनात की तांचो आदार दितात की ना. बरें सामार्यकार आमी काल पवित्र पुस्तकांत मात सोदचें न्ही. देखून तूं जेजून उक्त्यान सांगलां ह्या जाग गेलो मुखल्यान ताका पडोवन वचोना ताका खाली पडोवन गेला कितें ताजें उतार दिवचें एकूच काम ताजें कितें म्हणटात पुजा करचें एकूच काम न्ही. हांव ह्या जाक काली वेदीचेर मात म्हजें काम सकला देवून आयल्या उपरांत म्हजे हात मेळोवंक जावं नजो म्हजे पांय हांवें मेळ्यांत घालूंक नजो
सीधा पळून तू गेलो की पळय ऐका अशें आसता. अशें आसता. एक याजक तेच वाटेन देवून वेतलो. येतलो ताका पळोवन आ. तो वाटेचे दुसरे बागलेन सलतस रावलो. म्हाका कितें पडून गेला म्हणून तो वाटेच्या दुसऱ्याच वाटेन चलोवन गेलो. देखून आतां गव्हर्मेंटांनी एक हें केलां, कोणी अवघडान सांपडल्यार तुमी ताका खंय तुर्तू चिकित्से खातीर आस्पत्रेन भरती केल्यार तुमचेर केस करिनात, भियेनाकात. तूं एक बरी करणी केल्या खातीर कोणाचेर केस करूंक येनात. तसल्यांक कितें म्हणटात, आतां सबारपटी तुमी पळयला रिक्षार पयन करतले न्ही कितें म्हणटा, प्रामाणीक रिक्षा ड्रायव्हर, प्रामाणीक टॅक्सी ड्रायव्हर. कितें कोणाची वस्तू बॅगां उरली तांणी परत वचून तांकां फाटीं पावीत केल्ल्या वेळार कितले फाटी येता पेपरार ह्या न्यूजार तांचे प्रामाणीकपणाक मागीर तांकां भरोसा मारयागार. देखून खंयचेंय तूं कर बऱ्या मोनान कर. देखून तुमच्या कंतारांत आसा न्ही, वायट करूंक दिनाका, बुरशें आयकूंक सोडनाका, मेळ्ळें नाका सांबाळ तूं म्हाका. वायट करूंक दिनाका, बुरशें आयकूंक सोडनाका, मेळ्ळें उलोवंक करनाका, सांबाळ तूं म्हाका. सेवा तुजी करूंक म्हाका आदार दी जेजू, आनी उतार तुजें परगट करूंक करपा दी जेजू. सेवा तुजी करूंक म्हाका आदार दी जेजू, आनी उतार तुजें परगट करूंक करपा दी जेजू. हातांक म्हज्या बळ दी, पांयांक म्हज्या त्राण दी, कुडीक म्हज्या घटाय दे, उर्बेन भर म्हाका. हातांक म्हज्या बळ दी, पांयांक म्हज्या त्राण दी, कुडीक म्हज्या घटाय दे, उर्बेन भर म्हाका. बरें करूंक हर एक दिसा उजवाड दी म्हाका, आनी खुशी तुजी स्विकार करूंक जानवाय दी म्हाका. बरें करूंक हर एक दिसा उजवाड दी म्हाका, आनी खुशी तुजी स्विकार करूंक जानवाय दी म्हाका. बरें करूंक. देखून तो इजासाच्या बुकांत आमी वाचता न्ही, बरें करूंक शिका म्हणटा देवाच्या उतरावसवर. एक वळू 16 आणि 17 आयझाया चॅप्टर 1 वर्स 16-17. तुमकांच दुया, नितळ जाया, तुमचे खोटेपण म्हज्या दोळ्या मुखले पयस करा. खोटेपण तुमच्या दोळ्या मुखलें पयस करा, आनीक वायट वायट करिनाका, करिनाका, बरें करूंक शिका. बरें करूंक शिका. न्याय नीत सोदा, न्याय सोदा, नीत सोदा. कश्ट तेल्यांक आदार दिया, बरें करचें म्हळ्यार कश्ट तेल्यांक आदार दिया. अनाथांक न्याय करून कोण दिया, अनाथ आसा तांकां न्याय करून दिया. विधवेंचो पक्ष घेवन वाद करा, विधवेचो पक्ष घेवन तांकां वाद करा. वाद करा. पण बरें आदारचे वाटो जायत्यो आसा जेजून आमकां दाखोवन दिल्या. देखून आज तुज्या म्हणजे आमच्या भावार्थाक खरी साक्ष जावन आसा बरें जिवीत, बऱ्यो करण्यो. माते वसवंजेला वसवर 5:16, मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 16 कितें म्हणटा? मॅथ्यू 5:16. तसोच तुमचो उजवाड तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळो, मनशा मुखार परजळो, ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोव आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं. बऱ्यो करण्यो पळोव. देखून देवान पळोवचें तुजें बरें मन, बरें चिंता, बरें उलोवणें, बऱ्यो करण्यो, बऱ्यो बरी साल. पावल म्हणटा न्ही गलातकारां बरोबर आवस्वर 1:10, मनशां मानवां करिनाकात. हे आमची नांवां खंय पेपरार येवची, आमची नांवां खंय मागीर टीव्हीर येवची, ते नाका. ऐका, तर आता कोणाक हांव मानवंक पळयत असो कितें तुमकां आमी बरें दिसता? करता, कितेंय आमी कोणाक कळीत नासतना देवाचें उतर सांगता न्ही, उजव्या हातान दिल्लें दाव्या हाताक, उजव्या हातान दिल्लें दाव्या हाताक पळय, दोनी हात आमच्या कुडीसो एकवटल्या तर तितून पर्यंत. आतां कोणाक मानवंक हांव सोदता? मनशांक की देवाक? मनशाक या देवाक. हांव कितें मनशांची शाबासकाय जोडूंक पळयता म्हूण तुमी चिंतात. आनी की हांव मनशांक मानवंक सोदता जाल्यार हांव क्रिस्तचो सेवक न्हय. देखून देवाक मानवाची साल न्हय मनशा मानवाचें जाल्यार वडोल भावान सांगलें न्ही की तांचे कायदे, तांचे कानुनां, तांचे रिती रिवाज, संस्कार सगळे आमी आनी आमकां मुखार दवरचे, वयर दवरचे, तांणी आमची शाबासकी आमकां शाबासकी दिजे म्हणून. देखून भावार्थ आसा म्हणटाना देवाक मानवांची साल, आनी भावार्थ तुका आसा म्हणटाना आमच्यो करण्यो देवाक मानवांच्यो करण्यो. देखून कितें वाचलें? मॅथ्यू 5:16, तुमच्यो बऱ्यो करण्यो. तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळो, ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोव आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं. तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोव.
आमच्या बऱ्या करण्या मुखांत देवाक महिमान जातात. देखून हांवें सभारपुटी तुमकां सांगलें आसा, पूण शेतां वचून आमकां पूण मेळना. एक बरी करणी केल्यार तुका आनी म्हाका आमकां पूण मेळटा. कितलेंय पूण शेतांक वच, कितलीं नव्याना कर, तुका आनी म्हाका आमकां पूण मेळना. बदला खंयच्याय पूण शेताक वेची गरज ना, दोंगराक वेची गरज ना, जेरुसलेमाक वेची गरज ना. तूं आसल्या कडेन तुज्या त्या परिसरांतच तूं बऱ्यो करण्यो, बरें तूं आदार, थंयसर तूं पूण जोडताय. हांवें सांगलां बरेंपण, कालतेपण, सादेपण, बोळेपण, पवित्रपण, विश्वासीपण, भाग्यवंतपण, प्रामाणीकपण. पण म्हळ्यार पूण. हें पूण जट वाट आमकां उक्ती जाल्या. देखून तें हें कळयलें उपरांत खंयच्याय कोणी हांव फाटल्या 31 वर्सांनी खंयच्या पूण शेताक येना, खंयच्या ही इगर्ज पळोवंक ती इगर्ज पळोवंक ना. आतां ह्या जाग चलतो म्हणटा मिरणी आमी कितें करता पळया. मिरणी आमी येता तेच परी एक लेवीत लेवीत म्हळ्यार मिरण्या भशेन थंय पावलो आनी ताका पळोवन तोय दुसरे बगलेन चल्लो. ह्या जागाची तो वाटदान गेला. हे लेवीत आसचे कोणा सांगता? ह्या जागा सांगता वय मू. आरोनाची कुळी ती लेवीची कुळी वय मू. तांकां तांचें काम केलें आल्तारीचें काम वय की न्ही, वेदीचें काम आसलें वय की न्ही. ह्या जागा सांगत आसले, ह्या जागा बरीच जाल्यात. देखून तोय पळयता आनी तो कितें करता लेवी? तोय दुसरे बगलेन चल्लो. शेकी ते वाटेन वेतलो एक समारियागार ताचे सरशी पावलो आनी ताका पळोवन तो सुरसुरलो. समारियागार आनी जुदेव सांगाता मेळनातले, तुमी जाणात. आनी वो समारियागार पळया न्ही, परकी मनीस, ल्हान कुळी असो, तो पळयता आनी तो कितें करता? तो सुरसुरलो. हाजी गत पळोवन, हाजी परिस्थिती पळोवन सुरसुरलो आनी लागीसन ताच्या पांयांक तेल आनी वायन वतून फर्स्ट एड करता. तो तांणी कितें करी येता थंयसर. आतां खंयच्याय घडये कितें जालें तक्षणा, खंयच्याय आकांता वेळार, खंयच्या अवघडा वेळार कितें तुवें फर्स्ट एड करी येता ती पयलें करीजे. तांणी कितें केलें? तेल वतलें, वायन वतलो आनी ताजे ताणें ते बांदले. घाय बांदले. उपरांत ताका आपल्या जानवरार बसयले. मागीर तशेंच तूं बरो जातलो. आतां हांवें वखद दिलां, तेल घालां, काले वायन वतला, तूं बरो जातलो म्हणून ना. ताका कितें करूंक जाता तें केलें ताणें. आनी सडीत ताका चिकित्सा दिवचे खातीर आपल्या जानवरांचेर बसोवन एक छत्राक व्हरून गेलो. सत्राक म्हळ्यार थंय खंयसर ताका चिकित्सा मेळटा थंयसर व्हरून गेलो आनी थंयसर आनी थंय ताची जतन केली. दुसऱ्या दिसा सत्राच्या मालकाक रुपयाची 2 नाणी दिवन ताणें म्हळें, मात्र न्ही ताजें बिल्ली हाणेंच फारीक केलें. वेलो मात्र न्ही, ताका भरती केलो, मात एडमीट केलो मात्र न्ही, तें बिल्ली ताणेंच फारीक केलें दुसऱ्या. आनी ताका कितें म्हणलो? सत्राच्या मालकाक हाची जतन घे आनी कितें सडीत तूं करचिताय आनी कितें चड खर्च जायत जाल्यार ते पाटी येताना हांवूच दिता म्हणटा. सगळो खर्च तूं कोण हाजो पूत गी, ह्या बापय गी, ह्या मांव गी, ह्या जावय गी, कोणी न्ही, पेलो. देखून भाव म्हयनेन देखून तूं तें कांतारांत बरो व्हरता, तुज्या ल्हाना भावा कितें तुवें केलें म्हाकाच तुवें. आनी कितें केलें देखून निमाणें जेजू कितें म्हणटा? ह्या तेगा भितर सोरांच्या हातान संपडलेल्या त्या मनशाक कोण पेलो जावंक पावलो म्हूण दिसता. आतां सेवा केल्ल्याक न्ही, त्या कश्टान पडलेल्याक, सोरांच्या हातान सांपडलेल्याक ताजो पेलो कोण म्हूण दिसता तुका? त्या जागे वो लेवी गे कोण? देखून कोण कश्टांत आसात आमचीच, आतां सांगचें न्ही, सत्यानी उद्गारला, आमचीच म्हणली आमकां वळखनात, आमचीच म्हणली आमच्या खंयच्या गरजे पावनात, तुमी कोणूच न्ही, कांयच न्ही म्हणून हातू कोण तुमी दिल्ले आसा म्हणून सभातान उद्गारतले आसात. तांकां पेलो कोण जाता? तांचीच जातात की तांकां हेल्प केल्लो या कुमक केल्ली जातात? आमचो पेलो तो म्हणून न्ही, तांकां आमी खरे पेले जाता, म्हळ्यार खरे भाव जाता, खरी भयणी जाता, खरे देवाचे वय देवान धाडलेले सेवाक जाता. त्या स्वराच्या अंतू सांपडलेल्या पेलो कोण जाता म्हणटा वो कितें म्हणालो? शास्त्रान जाप दिली, ताची दया केली तो. ताची दया केल्ली, ताच्या गरजान पावलो तो. आतां जेजू कितें म्हणटा? तवल जेजून ताका सांगले,
वस वस आणि तूय तशेंच कर. आता उतार कितें जालें? जिवीत जालें. आता उतार कितें जालें? सत जालें, सुफळ जालें. ह्या फुडें देवाचें उतर आयकल्या उपरांत त्या उतरांत खंयचें तरी आमी करून तें सुफळ करीचे, ते कार्याग्रात जायचे. देखून शब्द मनीस जाला आनी आमचे मदत जियेलो म्हणटाना जियेताना ती कृपा दिसून आयली जेजू थंय, सत दिसून आयलें, सगळें उठोवन दिसून आयलें आनी खंयच्या मापान तें उठोवन दिसून आयलें. हाच्या दुसऱ्या वचपांत आमी आयकता कोलोसकारां पयल्या पत्रां वचपा 1:15-20 सांपावल आमकां सारकें दाखोवन दिता ह्या बऱ्यापणाक, ह्या शेगुणाक, ह्या पेल्याच्या आनी देवाच्या मोगा विशयांत तुका आनी म्हाका आमकां वर्ती देख कोण जावन आसा. आयका, क्रिस्ताचे व्यक्तित्व. क्रिस्ताचें व्यक्तित्व कोणाक आमी आमच्या दोळ्या मुखार दवरिजे? आमी पेल्याचो मोग करीचे जाल्यार कोणाक आमी आमच्या दोळ्या मुखार दवरिजे? आमी देवाचो मोग करीचे जाल्यार कोणाक आमी दोळ्या मुखार दवरिजे? न्हय खंयच्या सांता सांतेनेक, न्हय खंयच्या सेवाकाक, कोणाक? क्रिस्ताक. तोच प्रतिरूप अदृश्य देवाचे. पळय प्रतिरूप देव दिसाना पण देवाचें शेगून आमी जेजू थंय पळयता, देवाचें सारकें जेजू थंय पळयता. देखून ते जेजू म्हळें जाणें म्हाका पळयलें ना ताणें बापाक पळयलें ना. तो प्रतिरूप म्हळ्यार दिसचें रूप. देव दिसता की देव अदृश्य वय मोगा रुपार, सता रुपार, उजवाडा रुपार, शांती समाधान रुपार, काकुलती रुपार, आत्म्या रुपार, जन्म्या रुपार, सक्ते रुपार, कुरप्या रुपार, वय सता रुपार. देव अदृश्य पूण हें सकयल सदृश्य कोणा थंय दिसता? कोणा थंय? देवाचो हर एक गुण मोग कोणा थंय दिसता? सांगा, उजवाड कोणा थंय? कुरपा कोणा थंय? सत कोणा थंय? जेजू थंय वय पळया. देखून तूं जेजूक मात्र मुखार दवरची, कित्याक म्हळ्यार तो जावन आसा संपूर्ण. ऐका मुखार, प्रथम जनित सर्व रचनामध्ये ताचे थंय सर्गींची आनी पृथ्वीची दिसतात ती आनी दिसानातलेली सर्व रचना, सिंहासना, स्वामित्वा, अधिकारी आनी प्रभुत्वा देवान रचली. ताचे मुखांतर आमी वाचता न्ही जुवांच्या वांजेलांत त्या वस्वारी 1:2-3 कितें म्हणटा? रचलेल्या हर एका रचनेन ताजे तावन जीव जोडलो म्हणून ती वळ वाच, तिसरी वळ. सर्व वस्तू ताचे मारिफात रचन जाल्ल्यो आनी रचलेली खंयचीच वस्त ताचे विणे आयलेली ना. रचले हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो. देखून तोच आमचे काल म्हणटात मूळ आनी मस्तक भाव भयणी. आनी कोणी न्ही, जेजूच तुजे म्हणजे आमचे मूळ आनी तो आमचे मस्तक. देखून फाटी वचून मुखार 17वी वळ. सर्व रचना जावचे पयले, रचना जावच्या पयले तो आसलो. सर्व वस्तू ताचे मारिफात अस्तित्वांत आसा. देखून तूं आनी हांव आमी अस्तित्वांत आयल्यार कोणा मारिफात आयल्या? देखून आतां तुका आनी म्हाका आमकां ती संपूर्ण काय जायचे जाल्यार ती कोणा जावन येता? ते बरेपण आमी जोडीचे, पवित्रपण, भगवंतपण, सगळें कितें म्हणटात कालतेपण, सादेपण, बळेपण, सगळें बरेपण आमी जोडीचे जाल्यार कोणा जावन ते येता? तो एकलोच भाव भयणीनो, सगळ्या मनशां कुळाक ताचे सर कोणा? ताचे सारको कोणी ना, ताचे सारको मेळसो ना. एकलोच म्हजो पातयेन येसो, एकलोच म्हजो पातयेन. आनी तूं तर्कत ना, ह्या सताक कोणी विरोध करूंक सादत ना. तो सर्वस्व संपूर्ण. मुखली वळ ऐका. तोच मस्तक कुडीचे म्हणजे पवित्र सभेचे. देखून पवित्र सभेचो वडील कोण? हाज्या पयलें सांगलां खंयची पवित्र सभा? कोण जेजू पवित्र जाल्यान ती मात्र पवित्र सभा. आनी ह्या पवित्र सभेचे मस्तक कोण? कोणी जेजू मारिफात पवित्र जावन नंतर ताच्या एकवटांत क्रिस्ताची जावन एकवटांत नांतर ती पवित्र सभेन नात. मनशान केले पवित्र सभा सोडा तुमी. तोच पवित्र सभा, तोच मस्तक कुडीचे म्हणजे पवित्र सभेचे आरंभ वा पहिले फळ जिवंत जाल्ल्यांचे. तोच जिवंत जाल्ल्या पैकी तोच आरंभ आनी पयलो. देवाचीच खुशी अशी जाली ताचे थंय आपणाची सगळी संपूर्णता जेजू थंय मात्र आनी कोणाय ते न्ही. देवाची जो आसा तो म्हळ्यार बापाची संपूर्णता साक्षात्कारान दिसचे रितीन बिडार करना आसा की कोणा ते तरी देव इल्लो व्हरतो आनी जेजू इल्लो सकला वेगी. ते विक्टरी स्टँड आसा 1 2 3. 1 देव आसा, 2 जेजू आसा, 3 पवित्र आत्मा आसा की सांगा. तांचे विक्टरी स्टँड वॉटर लेवल. एकच
बाप पूत आणि पवित्र आत्मा. बापाची संपूर्णता ताजी येते, सगळी संपूर्णता बिडार करण्याची. आणि आणि त्याच्या कुर्साच्या रक्तामरिफात समाधान स्थापित करून भूमीच्या आणि अंतराळाच्या सर्व रचनांक आपणा थंय राजी करून घेवची म्हूण. मग आता ताणी तुका म्हाका आमकां कशें ताचे सवय राजी करून घेतला, ताच्या कुर्साच्या मरणातावन आनी ताच्या रक्ताच्या पानवण्यावरी आमकां ताणें कितें केलां, ताजी करून स्विकार केला वय की न्ही. जॉन समजला वसवरी 1:12 जॉन चॅप्टर 1:12. पूण आपणाक स्वीकार केल्ल्या ते झाडा सोमेस्तान मात्र भाव भयणीन आमी बापा सवेक पडटा. जेजूक स्विकार केल्ल्या वेळार ताच्या रक्ताच्या वारवण्या कुर्साच्या मरणा वरवीं आमकां ताणें ताजे सवे एकवटायला म्हणलें सत आमी मानून घेतलेल्या वरवीं आमी बापाचें भुरगीं जाता. देखून आज जेजू एकलोच तुका आनी म्हाका आमकां संपूर्ण तरान बऱ्या शेगुणांक वाट दाखोवचो, बऱ्या सालीक वाट दाखोवचो, बऱ्यो करण्यो आदारूंक तुका आनी म्हाका आमकां प्रेरण जाला. एकलोच तो जावन आसा जेजू, तुजो म्हजो आमचो सोमी. तो जावन आसा सगळ्या मनशा कुळाक तारोक आनी सोडवणदार. देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां सुटका मेळ्ळ्या, सोडवण मेळ्ळ्या तर आनी जेजू ती खरो भावार्थ तुका म्हाका आमकां वय आसा जाला, उत्पन्न जाला वय तर ह्या भावार्थाक आमी साक्ष जावन बऱ्यो करण्यो आदारूंक आसात. काही 1-2 करण्यो न्ही, कितले आमकां अवकाश आसात. त्या सर अवकाशांनी देवाच्या मोगा खातीर, जेजूच्या मोगा खातीर आनी किसडीत मापान आमचें बरेंपण सगळो संवसार पळोवन दी आनी त्या वरी आमच्यो बऱ्यो करण्यो पळयल्लो लोक बऱ्या देवाक वळखोन दी म्हणून आमी प्रत्येक तरान मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्गीतावन येता जिविताची झर, सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर. सर्गीतावन येता जिविताची झर, सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर. जिविताची झर, जिविताची झर, जिविताची झर दिता जिविताची झर. जिविताची झर, जिविताची झर.